पेडणे हरमलच्या वयलो वाडो वाठारात कोणीतरी रान वाठार विकतो घेतला। त्या उपरांत थंय झाडां कापपाच्यो कारवायो सुरू जाल्यात। थंय प्लॉट करपाचो प्लॅन आसा। ह्या कारवायांक घेवन थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। हालीं जमिनी आनी रानावयल्या अतिक्रमणांच्यो खबरो बऱ्योच चर्चेत येवपाक लागल्यात। एक्टिविस्ट आनी पर्यावरण मोगी साबार घडणुकांचेर मिडिया मुखार उलयतात, आंदोलनां करतात। पेडणे हरमला थळाव्यांक दोंगर कापणी चलिल्ल्याचे नदरेक आयला। थळाव्यांनी सरकारी अधिकारी आनी राजकीय फुडाऱ्यांकडेन संपर्क साधलो, तरी वाठारांत कितें घडटा हाची स्पश्ट म्हायती मेळूंक ना अशें गांवच्या लोकांनी सांगलें। मागणी आहा की तेंच्यांनी हें कितें जें चल्लां तें मातशें जाता तितले बेगीन स्टॉप करून हो जो नेचर आहा तो तसो आसा तसोच दवरचो। ना तो जमीन घेतला तो म्हणटलो आपूण जमनीचो ओनर। जमनीचो ओनर आसात, बट आमी इतली ह्या आतां आमची जमीन न्हू, सो बट आमी ह्या जमनीचे स्टेक होल्डर्स। आमी आमच्या जाणट्यांनी जावं आमी जावं हांगा केन्ना आतां फॉरेस्ट फायर आसता, कित्याक हाय टेन्शन लायन आसा रानांचो, केन्ना फॉरेस्ट फायर जाता, फायराची गाडी येता, तेन्ना आमी जावं आमचे लोकल्स आमी थंय फायराक हेल्प करपाक वयता की बाबा ती आग पालोवपाक, जेणे करून आमी हे जंगल प्रोटेक्ट केला अशें। जरी आमचें ना हांगा कितें तरी एज अ स्टेक होल्डर्स आमी हे जंगल प्रोटेक्ट केला। आमी केला, आमच्या जाणट्यांनी केला, आमच्या फोर फादर्सांनी केला। सो हे तशें उरचे इतली आमची मागणी।